Goa Section 39A row intensifies. A day after leaders were summoned at Talegaon police station, RGP's President Manoj Parab and other protesters were called to Panaji police station. This despite the Chief Minister assuring MLA Viresh Borkar that FIRs would be quashed. Protesters who marched from Azad Maidan to the residence of Minister Vishwajit Rane opposing Section 39A are now facing police action across Goa. Summons have been issued in multiple police stations, escalating tensions. The government had earlier indicated that cases would be quashed, but fresh FIRs have triggered anger among Goans, who allege suppression of democratic protest. बरी म्हटल्यार तुम्ही जाणा की प्रोटेस्ट जेन्ना जालो आनी प्रोटेस्ट कॉल ऑफ जालो तेन्ना सगळ्यांक सांगलेलें विदेशाक ॲक्च्युली सीएमान सांगलेलें की जे केसीस आहा नाजाल्यार जे FIR घातले ते फाटी घेतले म्हणून पूण आतां जर पळयत जाल्यार सगळ्यांचे हॅरेसमेंट हें चालू आसा. हें कांय ना, हॅरेसमेंट ही केस खंयसरूच स्टँड जावपाची ना. आमी जाणा हेच्या पयलीं कसले कितले केसी आमचे भायर पडलेले आहा. इतले समज सगळ्या लोकांकूय जे 1,500 तेंच्यांनी घातला, तांकां 1,500 कोणाक आपणाक जाय तांकां धाडटले. आतां थोडो एकटो आमचो आदित्य देसाय येयल्लो, ताका तो त्या प्रोटेस्टाक नासलोच तरी ताका थंयच्यान नोटीस पावली. म्हणजे अशें आपणाक जाय तशी मन घडोवन बसोन बंगल्यार बसोन सगळें फायनल जातलें. इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा आनी इलेक्शनाक जे भुरगे दुसऱ्या पार्टींक लागून काम करता आतां त्या प्रोटेस्टाक सगळे गोंयच्यान लोक येयल्ले, सगळे पॉलिटिकल पार्टींचे कार्यकर्ता जातले आनी आतां इलेक्शन आसा. सो इलेक्शनाक तांकां मागीर त्रास करप, मागीर तांकां हाडून हांगा बसोवप, हें सगळो फूल मास्टर प्लॅन तयार केल्लो आसा. आनी लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की हे थोडेच म्हयने उरला, 8 ते 10 म्हयने ह्या सरकाराचे उरला. सो तितले त्रास काडपाक जाय ते 8 ते 10 म्हयन्यान काडया आनी मागीर सरकार बदलया. जर सरकार बदलूंक ना जाल्यार फुडलीं 5 वर्सां असलेच केसी हेच्याकून भयंकर केसी जो सरकार घालतलो, कित्याक ते आनी गोंय दवरपाचें ना. आनी गोंया खातीर जेन्ना झगडपाक वयतले, गांवा खातीर लोक वयतले तेन्ना आनीक डेंजरस केसीस आनी सिवियर केसीस लोकांचेर पडटले. सो 10 म्हयने त्रास आसा, मागीर सरकार 100% चेंज जातलो. क्वेशन प्रोटेस्ट केन्ना जॉयन जालो, तूं वयतना तुमकां पुलिसांनी हाडयल्लें काय ना, हे सगळें कितल्यान तुमी केले, बेजीक क्वेशन आसले, व्हडले कांय ना. पूण टायम वेस्ट जाला, इतलेंच टायम वेस्ट लोकांचो. आतां आमचोच न्हू, आमकां तर संवयता, पूण जे लोकांक आजून केन्ना केसी लोकांनी घेवंक ना, केन्नाच पुलीस स्टेशनार पावोंक ना, तेंच्या घरा जेन्ना 3-4 जाण पुलीस पावतले, ते नोटीस घेवन पावतले, तेन्ना तो एक भयाचें वातावरण निर्माण जाता फर्स्ट टायम जेन्ना जाता तेन्ना. सो हे लोकांक जे आतां जे सामान्य गोंयकार जे आपल्या गांवांक लागून झगडटले तांकां भंय घालपाक लागून 4-5 पुलीस एक गाडी धाडप, 5-6 पुलीस घरा येतले, नोटीस घेवन येतले. म्हणजे घरान मागीर तो भंय निर्माण जातलो की आमच्या बाबा फुडल्या फावटांनी आमी प्रोटेस्टाक वचपाचें ना, आमी भायर सरपाचें ना. सो एक हो भंय घालपाचो प्रयत्न BJP सरकार सद्या करता. पूण लोकांक इतलेंच सांगता की हांकां भिवून चलपाचें ना. जर आमी हांकां भियाले, पुलिसाच्या नोटीसीक जर भियाले आनी हांगा येवपाक जर भियाले जाल्यार आमचो गांव उरपाचो. FIR एकूच आसा, 24/26 जो FIR आसा ताच्या अंडर तांकां सगळ्यांक आपयल्या, सिलेक्टिवली आपयल्या अशें दिसता. कारण काल थोड्यांक आपयल्ले, काल डिफरंट कोणजेच्याच ज्युरिस्डिक्शनान म्हणजे तालिगांव, ओल्ड हांगा बेणकल आनी पणजे आपयल्ले. काल सांजच्यो ज्यो नोटीसी गेल्या, कोणाक ओल्ड गोवा आपयल्या, कोणाक आक्षे आपयले. जशें मनोजाक हांवें सांगलें, मनोजाक ताणें हांगा आपयल्लो, पूण चेतनाक ताणें ओल्ड हांगा आक्षे आपयलो. आनी एकट्याक कोणा आक्षे आपयल्लो, सुनील सांतिनेजकाराक तांणी ओल्ड गोवा आपयल्लो. हाव कॅन दीस बी डन? फर्स्ट ऑफ ऑल ज्युरिस्डिक्शन वेस्ट वीथ पणजी पुलीस स्टेशन. सो आमी सांगलें, आमी बरोवनूय दिलो तांकां, यू कॅनॉट डू दीस म्हणून. फाल्यां जाय थंय जाय तशें आपयतले. थोड्यांक कोणाक वाळपय आपयतले, कारण आतां लोकांनी धमके दिल्या वाळपयच्या की आमचो देव म्हणून कोण तरी आसा थंय, त्या देवा खातीर आमी हें करता. सो ह्यो धमकी, ही धमकी क्रायम जायना. इज दॅट नॉट अ क्रायम ज्यो धमक्यो दिता ते थंयच्यान? वाय लॉ इज डिफरंट फॉर बाकीचे गोंयकार आनी BJPचे जे लोक आसा तांकां क्रायम वेगळो, अशें कितें तरी कायदो आसा. आय थिंक समथींग हॅज टू चेंज. आय हॅव टोल्ड द PI एंड आय हॅव टोल्ड कन्सर्न IO ऑल्सो की हॅज टू स्टे विदीन द एम्बिट ऑफ लॉ. BNS सांगता की तूं प्रोविजन म्हणलें दाखय म्हाका की खंय आपोवंक शकता म्हणून. कॅनॉट बी डन. इफ एनीबडी रिसीव्ज नोटीस टू गो टू एनी अदर पुलीस स्टेशन, डोंट गो, कम टू पणजे पुलीस स्टेशन आनी तुमचे स्टेटमेंट आसा ते बाय स्टेट ऑन इट्स ओन. सरप्रायझिंगली त्या दिसा वेगवेगळ्या तरेन मिनिस्टरांनी आनी कोणी धमकी दिल्यो तांचेर कंप्लेनी जमना, बट प्रोटेस्टरांचेर धमकी जाल्या. आनी जशें मनोज बाबान सांगलां तशें 39A इज द क्रक्स ऑफ दीस मॅटर. काल डेटा आयला ते पळयत जाल्यार सगळ्यांक चड कन्वर्जन पेडण्यान जाल्या, त्याच्या मागीर गांवांनी कन्वर्जनां जाल्या. इट इज नॉट सिटी कन्वर्जन. जी कन्वर्जनां आसा पळय ती सगळी गांवांतली, म्हणजे कोरगांव सारक्या गांवांत, पेडण्या सारक्या गांवांत, जे बाकीचे जे गांव जे अस्तित्व गोंयचे तिगोवन उरूंक जाय त्या गांवांनी जे हे जाल्या. सो आय थिंक दीस मुवमेंट वील नॉट रेस्ट्रिक्ट इट सेल्फ with just Santander being revoked. This should be taken to villages, and now I expect करता की RGP आसूं
आप आसूं काँग्रेस आसूं किंवा गोवा फॉरवर्ड आसूं हे सगळे एकठांय जावन हो जो विशय 39A आसा तो जो पर्यंत 39A रिपील जायना तो पर्यंत हो विशय खंय खंय तरी फुडें व्हरचो पडटलो. ती म्हाका समज आयलो काल सांजचो जवळ जवळ 7:30 सुमार समज आयलो. समन येना फुडें हांवें पयलें हें केलें म्हणटा तें लॉयराक हांवें सांगलें अमित बाबाक की अशें अशें जालें. म्हाका येयलो आगासाय समन आयला पळय म्हाका आगासायच्यान आयिल्लो. अमित म्हाका म्हणपाक आगासाय वचूं नाका पणजे आमी हें करुया. सो हो समज जेन्ना आतां आमी PSIन जेन्ना स्टेटमेंट घेतलो तेन्ना PSIन स्टेटमेंट घेताना ही केस म्हणटा तो फक्त आमी हांगाच्यान जो दोनापाल बंगलो आसा पळय थंय गेले म्हणून ही ऑफेन्स रजिस्टर केला. सो अशे जर ऑफेन्सीस गोंयकारपण सांबाळपाक जर अशे ऑफेन्सीस जाता जाल्यार ऑफेन्सीस हांवें तेंच्यानी हजरांनी घातले उपकारता. प्रॉब्लम ना, गोंय राखपा खातीर हांव खंयसरूय आसतलो. ह्यो ऑफेन्सीस ज्यो आसा ह्यो बाय फोर्स केल्ल्यो आसा. आनी तुमी कोणी तरी आतां विचारलें की CMन उतार दिल्ले विदेशाक. CMचे उतार केन्ना खरे जाल्ले आसा? आमकांय उतार दिल्ले. एज अ टॅक्सीकार म्हणून तुमी पळयला आमकांय थंय व्हरून उतार दिल्ले. आज 8 म्हयने जाले. उतार खंय? कोणाचे उतार आसपाक जाय? सर म्हाका जरी अशें दिसता की हो जो प्रोटेस्ट हो गोंयकारांचो प्रोटेस्ट जाल्लो आयज आनी ह्या गोंयकारांच्या प्रोटेस्टाक हेजो गोंयकार म्हणून हांव वांटेकार जाल्लो. Dylan Rodriguez, Lindsay Menezes and Arun Naik for Goa 365.